Diberikan server kumaca लक्षणे मुखारचे मोकळीक तुम्ही देवाचे बेसांव दिल्या कमी सुनीस्तानी उबे रावचे आमचो गुरूच बाबात मोकळीचेर आणि नवऱ्याचेर उकल बसो जरान बेसांवा बेसांव अब्रामाचे बेसांव इजाकाचे बेसांव जाकोबाचे बेसांव आमसुमी सांगत्या संगीचे बाबा दिले एन्स बेसांव आजी मागताव आयचे होकाल कॅरन तशेंच ताणें लग्न जाल्ल्या नवरो प्रदीपाचेर देव तांकां दोगांयकी राखोन दी सांबाळचे मुखले लग्न जिनी नंदन करू दी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नामी आमेन उबेच रावचे सुमेस्तानी मुखलेच्या कुटुंबांत फुलल्ली दोन अपुरबाची सुमित फुलां मंगळ पुत्र धाकटे आसा आईचे ओकाबाई कॅरन कधी जावनो ते घरात ते दिवो जावन आसले आनी आज या सुबित फुलाक या सुबित घरच्या दिव्याक नवऱ्याच्या घराक नवऱ्याच्या कुटुंबाक नवऱ्याच्या मोठाक उपसून दिवची घडी लागीवन पावल्या एका दुवेन कुटुंबांत जल्म घेता म्हणटा आसतना एक ना तर एक दीस ताका उपसून दिवची घडीत येता ती घडी आता तुमकां लागीवन पावल्या आनी आता कुटुंबाचे सर्व सेंटिमेंट आसना ताका आपल्या मोगाच्या दुवेक उपसून दिवच्याक आनी उपसून दिवची उतरां उसारच्याक मुखार येता ओकलेचो बापय मानेस्त ऑस्टिन डिसोजा मोगाचे आज म्हज्या दिवेक मरा साहेबाच्या कुटुंबांत उपसून दिवंक पवरतो संतोष भोगता कित्याक घालात आज बऱ्या मोगान व्हड बरेचशी थाप दिवन आज बरें पवित्र ताचे ताणें कितेंय केलें संत ताका तुमी सुद्दां व्हड केल्या कधी जावलो वो अपुरबाची उतरां गुंड काळजातावलो दुखी काळजातावलो व्यक्त केली आसा मनेस्त ऑस्टिन डिसोजा तुमकां आमी आभार मानता देव बरें करूं म्हणटा आनी आतां मोकळेच्या कुटुंबाक बोलवसो दिवन तुमच्या दुवीक मोगान स्विकार करच्याक तशेंच तुमच्या कुटुंबाक प्रॉमिस दिवन उपसून घेवची उतरां उसारच्याक नवऱ्याच्या फाटीर मुखार येता नवऱ्याचो पोदोर्न मानेस्त रॉबर्ट रॉड्रिगस स्वता गेल्या कुटुंबाक हांव मोराच्या गेल्या कुटुंबाक तुमच्या भुरग्याक आमच्या कुटुंबाक उपसून दिवच्या ह्या वेळा ताच्या संतोशांत आमी संतोश भरीत जातल्या ताच्या कश्ट अनवारांनी ताका आदार दितल्या सुदळ सुद्दाल्या आनी ताची जतन घेतल्या सांगाताच ताच्या दुखांत आमी भागीदार जातल्या म्हणून बरोवचो दिवन मोराच्या गेल्या कुटुंबाक बीन तुमच्या भुरग्याक आमी बाळा म्हणून स्विकार करता सगळ्या कुटुंबाक भरोसो दिल्ल्या देव दिल्ल्या तशेंच उपसून घेवची उतरां उसारल्या मानेस्त रॉबर्ट रॉड्रिगस तुमकां आमी आभार मानता तुमकांय दोनी कुटुंबां तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा आनी आतां ओकाबाई कॅरल एंडलाक तुमी नवऱ्याच्या घराक नवऱ्याच्या कुटुंबाक उखलून धरचे आनी नवऱ्याच्या हातीन तुमी उपसून दिवच्याक तुमचे लागीं उपकार मागता तशेंच तितलेच मोगान तुमी ओकाबाईक स्विकार करचे